is reverted back to the comunidad. So, this is what I want to tell you. Please do not be afraid if you received a defamation letter. Many people in Muddo and Porvado have been called and told not to attend the meeting. But we are blessed by God to have such a big crowd with us. We have our ex-MLA, Mr. Kiran Khanolkar, with us, who is supporting us, Mr. Shiva, the Sarpanch, Geeta, ex-Sarpanch, yes, Venkatesh. And of course we have the thank you to the media, the digital media, and thank you to all the people who have attended here for this meeting. With this, I hand over to Robert to say a few words. Thank you. हांगासर जमिल्ल्या म्हज्या भाव भयणांनो, मिडिया, आमचो आदलो आमदार आनी भाव भयणांनो, ही आमी सरप्रायज मिटींग घेतलेली आसा की आमकां कोमुनिदादीन लव लेटर धाडला. आमी काय हांव तर म्हाज्या बाबतींत उलयतां, आमी हाचेर कोमुनिदादीचेर विरोध काय करिना. आमी विरोध केल्लो एनवायरमेंट डिजास्टराचेर वो आनी आमचे दोंगर भाव आसा तांकां तुमी काडचे न्हू म्हणून अशें म्हणून आमचो विरोध आसलो. आता तेंच्यांनी म्हाका लव लेटर म्हणजे कितें डिफमेशन लेटर धाडलें आसा थ्रू एडवोकेट बेनेडिक्ट नाझारेता कडल्यान की 1 करोड नाजाल्यार पब्लीक अपॉलॉजी घेवची म्हणून सांगणें म्हणजे अशें आसा. हांव फेसबुकारूय ना म्हणून हांव वॉट्सॅपारूय हांवें कांय करूंक ना. आनी हांवें फक्त म्हाजो विरोध केला. हे गांवांत हांव जल्माक येयलां. हांव 70 वर्सां जालीं ह्या गांवांत रावतां. हेतून गांवकार सुद्दां एकटो आसचो ना. जल्माक येयला 70 वर्सां ह्या गांवांत रावलां आनी म्हाका गांवाची अपेक्षा आसा आनी हांव गांव प्रोटेक्ट करपाक की एनवायरमेंट डिजास्टर जातलो. आनी ते हांवें 2-3 ओकेजन लायक आमच्या धंगरवाड्यार जर मिटींग घेतली थंय सांगलां, ग्रामसभेक सांगलेलें आसा आमच्या गांवाचेर दुर्दशा कशी जातली आनी हेजेर विरोध केला म्हणून म्हाका लव लेटर कोमुनिदादी मॅनेजिंग कमिटीन धाडलेलें आसा. पूण भाव भयणांनो, तुमी हितून हेंच्यांनी लव लेटर मॅनेजिंग कमिटीन धाडला तेजेर आमकां आनीक घट केल्यात. कित्याक जे कोण 80 वर्साचो एक मार्टिन्स म्हणून गामेडेचो तो बाबडो कित्यानूच ना, ताकाय सुद्दां गेल्या. खानापूरचे लोक कोण हांगासर येवंक ना, तांकांय लव लेटर गेल्लें आसा. पूण हे आतां कितें चल्लेलें आसा की आमकां डिस्टर्ब करपाचें. आयकता ते प्रमाणे कालच्या काल लोक भोंवताले ही मिटींग तुमी वचनाकात म्हणून. बाबा युनिवर्सिटीचेर आमी कोतरो न्हू, युनिवर्सिटी जाय, एड्युकेशन आमकां जाय, पूण इतली जागा ताका न्हू आनी 250 रुपया रेट ताका न्हू. आमच्या गांवचे 700 एप्लिकेशन आसात की आमच्या गांवच्या भुरग्यांक जमा एक जागा घर बांदपाक. आमकां रावपाकूच तर जायना. युनिवर्सिटी आमी कशें येतले. म्हाका स्वताचे हे आसा एक्सपिरियन्स आसा की म्हाजो जावय जो कोरगांवचो ताका तो रावलो मायेवाडी आनी आयज तो गोंय येता जाल्यार तो मायग्रंट जाला. आतां आमकां जमीन कशी आसा, एक 15-20 हजार रुपया जमीन आमच्या भुरग्यां कडेन घेवपाक जायना. आमी दोडा मार्गार 5,000 घेतले आनी गोंय आमी मायग्रंट म्हणून आमचे कॉलेजीक येतले. ही आमची परिस्थिती जातली. ह्या कारणाक लागून आमच्या भुरग्यांक पयलें रावपाक घर जमीन दिवची. पूण तुमी काडले आनी आमचे गांवचे हे खानापूरचे गांवकार आसात तांकां सुद्दां तुमी भायले म्हणून तांकां दिनात. पूण हे महाराष्ट्राच्या तुमी कशें दिले, महाराष्ट्राच्या 250 रुपयान कशी दिली. आमी हांगासरले ते आतां उलयता त्या प्रमाणे आमकां 5 कोटी मेळ्ळ्या म्हणून. हांव ताका कोमुनिदादी कडेन सांगता की 5,000 जमीन दी, हांव तुका 5 कोटी दिता म्हणून. 5,000चेर कित्याक आमचे भुरगे 10,000 घेवपाक तयार आसात हांगासर. पूण हे कितें अन्याय चल्लेलो आसा. हितून आमचो आमदारूय भितर गुंतलेलो आसा भितर. पूण ताका लागून हांव सांगता की तुमी आतां सगळे आमी एकठांय रावया. कोणाक लव लेटर येयल्ली आसात वो डिफमेशन लेटर म्हाका नाल्यार मॉलिक नाल्यार आमकां कोणाकूय मेळात. आमी ताजो रिप्लाय ऑलरेडी फायल केल्लो आसा आनी रेडी आसा आमचे कडेन. कोणाक येत जाल्यार आमचे कडेन यात. आमी प्रोटेक्शन दिताले, कोणाकूच भिवपाची गरज ना. पूण आतां हितून कितें केलां आमी लेटर धाडून आमकां सगळे आमकां दुस्मान करून तेंच्यांनी दवरल्या. आमी दुस्मान आमी सगळे एक जाल्ले आसात. आतां आमी फायट करतले. आमी सोडचे ना तांकां. आतां थोड्या वेळान आमी हांगासरले थोडे आमी फुडारी जे आमी आतां मॉली आनी खूब जाण हांगासर आसात, गांवकार आसात. आतां एड्रियन, हांव असामशन आनी पिटर सिक्वेरा अशें आमी नांव घेवन थोड्याचें सांगता की ते बाबडे कित्यानूच ना. पूण तेंचे कांय येयल्या. आतां आमकां लिगल एडवायजाक लागून आमकां आपयल्लें आसा. आमी थोड्या वेळान थंय आतां लिगल एडवायजाक वयतले. ही मिटींग कंटिन्यू करची. देव बरें करूं. हे सांगूंक सोदता 2018
कोमनीदादीन पास जाल्ले 10,000 स्क्वेअर मीटर लँड आमच्या कोमनीदादीच्या कमिटीन एज्युकेशन हाका एक युनिवर्सिटी गोंयची युनिवर्सिटी ओ गोंयचे स्कॉलर आमच्या गोंयच्या भुरग्यांच्या फायद्याक पूण आतां ते मॅन्युपुलेट करून चेंज केला. So the actual land which was actually to be given was 10,000 square meters for our Goan education hub. So this is what I just wanted to make it very clear. 2 lakhs was not sanctioned by the previous Comunidad. The previous Comunidad committee has not done anything wrong. Thank you. The next speaker is Mr. Sanjay Burde of Burdeshwar Farmers Association. सगळे आमचे टीव्हीचे भाव आणि गोंयकार भाव जे आयज ह्या मिडियांसून आमकां पळयता आसतले आमकां आयज पळयता आसतना गोंयकारांक पळयता आसतना सगळी अख्खी इंडिया पळयता आनी आयज युनिवर्सिटी म्हणटकूच ऑलरेडी आमचे कडेन युनिवर्सिटी वयर आसा तालिगांव आसा वयर प्लेटोचेर कितकी तरी एरिया घेतलेली आसा. फाटल्या दिसांनी गव्हर्मेंट ऑफ गोवान सांग्या जमीन अशीच IIT लागून घेतली कितकी तरी लाख स्क्वेअर मिटर आणि आमची मोपा एअरपोर्टाक जमीन हेंच्यांनी 1,25 लाख स्क्वेअर मिटर जमीन घेतली. जमीन जाय सरकाराक कितली आणि दिवंक जाय कोणाक. आता सरकार जर जमीन ही काडटा ही जी जमीन जी आसा पंचायतीन ठराव पास केलो फाटल्या दिसांनी ही जमीन गांवच्या लोकांक जाय म्हणून तर ऑलरेडी आमचे कडेन युनिवर्सिटी आसा तर युनिवर्सिटी येदी व्हडली आसता आसतना आयज परत ही युनिवर्सिटी ही प्रायवेट लिमिटेड कंपनीची जमीन जी ही जमीन आमची हेची गांवकाराची जमीन कोण तरी येता एप्लिकेशन करता कोल्हापूरचो सरकार प्रमोद सावंत हो आमी ताका डेली म्हणटा हो आमचो गोंयकार न्हू म्हणून आनी आमी तेच सांगीत आसा की हो प्रमोद सावंत आमचे गोंय खंय व्हरता ताका नांव कोट करता कित्याक लागून तो कोल्हापूरच्यान हांगा गोंयांत आपणाक एक स्पेशल लायन घेता कोल्हापूर टू गोवा एरोप्लेन तो हांगा हाडटा हेजे तकलेन कितें आसा हें आमकां पयलींच कळटा. जर 250 रुपया स्क्वेअर मिटर जमीन जर आयज आसा तर गोंयांत आमचे कितके तरी भाव आयज जमीन सोदता. आतां आमकां आतां हांगाले स्थानिकान सांगलें की हांगा 10,000 स्क्वेअर मिटर सुद्दां जमीन आमी 10,000 रुपया पर स्क्वेअर मिटर जमीन घेवपाक तयार आसा. पण सरकाराचो विचार कितें आसा आमी फाटल्या दिसांनी आमचो हांगालो स्थानीक MLA आनी आतांचो प्रेसिडेंट निलेश बाब आमचो हो निलकंठ बाब आसा न्हू तेणी एक सांगलें कितें की जमीन खंय आमी बरे कामाक लागून घेता डावट ना. जी सरकाराची जमीन जी आसा आनी जी सरकाराची स्कुलां जी प्रायमरी स्कुलां जी आसा आज कितकी बंद पडली कित्याक लागून बंद पडली हे आमकां तेंच्यांनी स्पश्टीकरण दिवपाक जाय. आज इंटरनॅशनल स्कुलां हांगा हाडटात आनी आमच्या भितर जे युनिफॉर्म जो आसा प्रायवेट स्कुलां हांगा आसा पूण भुरग्यांनी शिक्षण खंय घेवपाचें इंटरनॅशनल स्कुलाच्या हेतून घेवपाचें काय हांगाल्या गव्हर्मेंट स्कुलांनी घेवपाचें. म्हणून भुरगे जे आसा आयज आमचे जे इस्कॉलांत जे शिकतात आयज प्रायमरी स्कुलांत जे शिकतात हळूहळू कमी कित्याक लागून जातात. होच सरकार एज्युकेशन डिपार्टमेंटाचो कोण आसा आयज हेड ऑफ एज्युकेशन डिपार्टमेंटाचो प्रमोद सावंत आसा. प्रमोद सावंत काडटा आनी हांकां लायसनां काडून दिता. हे येतात हांगा गव्हर्मेंटाक सांगता आमकां जमीन अमकी जाय म्हणून पूण आयज हांव ह्या प्रमोद सावंताचो निशेध करता कित्याक लागून युनिवर्सिटी जे एज्युकेशन डिपार्टमेंट जे आहा प्रमोद सावंता कडेन येता. प्रमोद सावंतान हेजेर विचार करपाक जाय अरे गांवचे लोक जर तुमकां नाका जर म्हणटा तूं करता कित्याक लागून हे लोकांक आयज जमीन हांगा ना. आमी म्हापशा पळयता हांव म्हापशा रावता जर लोकांक थंय जमीन ना म्हणून थंयसर लोकांनी आयज थंय घरां बांदली. डेप्युटी कलेक्टर ऑर्डर पास करता की हे आमकां हे लोकांक जमीन दिवपाक ना पूण मताक लागून हे लोकांक हे जमीन दितात हांगा आनी लास्टाक तेंचेरूच हे वार घालतात. पूण आयज हांगाले स्थानीक सगळे भुरगे जे जाणटे सुद्दां सिनियर सिटीजन येयलेले आसा हांगा कित्याक लागून येयल्या हे प्रमोद सावंतान विचार करप एक जाणटे सुद्दां जर आमी सांगात तूं यो रस्त्यार उबे राव आयज भिवपाक पूण हांगाले सगळे जाणटे भुरगे जे एकटे जाल्लेले हांव तांकां एप्रिशिएट करता कित्याक लागून ह्या सरकाराच्या विरोधान जर कोण जर रावलो आनी विरोधान जर उलयलो तर हे घरा कडेन लव लेटर धाडटात आनी पोलीस प्रशासन जे आसा आयज हांव तांकां रिक्वेस्ट करता आयज तुमचे कडेन जर सरकार जर सांगता हेंचेर गुन्हो घाल तेजेर गुन्हो घाल तर तुमकां हांव पण शिकयलेले आसा पुलीस इन्स्पेक्टर व्हडले हांगा आसा तांकां प्रेशर करता पोलीस आमचे वायट न्ही. हो प्रमोद सावंत आपले प्रशासन जे आसा तेंचेर इम्पूट करता प्रेशर घालता पूण आयज हांगा जी जमीन जी आसा दोंगर येदो व्हडली जमीन जी आसा न्हू येदी व्हडली जमीन दिवपाक कोल्हापूरच्या सरकाराक आनी कोल्हापूरची युनिवर्सिटी गोंयांत ना आमची ऑलरेडी युनिवर्सिटी हांगा आसा तितून भुरगे वर्सांसून स्कुलासून किंवा कॉलेजीसून पास आवट जाता आसतना युनिवर्सिटीन कितके जाण एडमिशन घेता कितले आयज बॅलन्स उरल्या तुमी केन्ना हिशोब केला हेजेर. आमी जेन्ना SSC भुरगे पास जायना फुडें भुरग्यांक मरे एडमिशन मेळना आनी कॉलेजीन तांकां एडमिशन घेना मागीर ते भुरगे IITI करपाक वयता.
कित्याक लागून आयज हे ना पूण युनिवर्सिटीसून आयज पास युनिवर्सिटीक केन्ना एडमिशन जावन केन्ना कमी पडलें म्हण तुमकां खबर आसा. आयज पासून नाच युनिवर्सिटीची गरजूच नासली पूण प्रायवेट लिमिटेड कंपनी PPPच्या अंडर युनिवर्सिटीज आहेत म्हणजे एज्युकेशन तुम्ही आयज प्रायवेट करून करतात. मागीर गव्हर्मेंटाची युनिवर्सिटी ऑलरेडी आसा आनी ही प्रायवेट युनिवर्सिटी आसा म्हूण तेंच्या वांगडा तुमी आयज भेदभाव करतले. पूण थंयसर युनिवर्सिटी कमी जातले बरें आनी प्रायवेटीक वयतले. पूण प्रायवेट जावन तुमी वयतले तेन्ना लाखांनी रुपया तुमकां एडमिशन फी फारीक करची पडटली. पूण हांव स्थानीक MLA कडेन मागता हांगा तूं एज्युकेशन हेच्या कडेन कंपेर करूं नाका. एज्युकेशन हे प्रत्येक लोकांक जाय. युनिवर्सिटीच्या नांवान फाल्यां सकाळी जमीन उरल्या उपरांत मोपा एअरपोर्टार जमीन कितली उरल्या खबर आसा तुमकां. एडमिनिस्ट्रेशन बिल्डींग ऑलरेडी बांदून जाल्लेली आसा. हॉटेलाक लागून तेंच्यांनी जमीन दवरलेली आसा. 1,25,00,000 स्क्वेअर मीटर जमीन आयज 30 ते 40 लाख स्क्वेअर मीटर जमीन एकवार गव्हर्मेंटान ऑलरेडी आयज हे केल्लेली आहा. उरलेली जमीन तुमी आतां फाल्यां सकाळी कोणाक दितली. तशीच ही जमीन जी युनिवर्सिटी कितली जाय पडटा. तुमची एडमिनिस्ट्रेशन बिल्डींग केदी आसतले, लेक्चर रूम केदे व्हडले आसतले, बिल्डींग कशी आसतली आनी तुमकां जर आमी 10,000 20,000 आमी समजूंक शकता आसतले. पूण प्रमोद सावंत ह्यो फाटल्यानसून हेजीच युनिवर्सिटी ती हो कोल्हापूरचो म्हणटकूच हेजीच युनिवर्सिटी तो भायल्यानसून हाडटा आनी आमच्या थिवी मतदारसंघात ह्या ती जमीन जी उरलेली आहा तो खावपाचो प्रयत्न करता. ताका तुमी प्रॉपर्टी सावंत म्हणून जाणात. तुमी प्रॉपर्टी सावंत म्हणून सगळ्या गोंयच्या लोकांक खबर आहा जोडामेघार जमीन कितली घेतली, हांगा कितली घेतली आनी खंय कितें घेतली. पूण तेजेर आज एक्शन घेना. हो आमचेर प्रेशर घालता आनी लोकांक सांगता आपले सरकार एडमिनिस्ट्रेशन बरें चलता म्हणून. एडमिनिस्ट्रेशन हेजें कशें चलता हें प्रत्येक गोंयकारांक खबर आसा. आमी आयज प्रत्येक गोंयकारा कडेन मागता आयज इतकी आयज उपस्थिती जाल्लेली आसा न्हू हेच्या फुडें जेन्ना उलो करतले न्हू अख्ख्या गोंयच्या लोकांक मागता की तुमी हांगा प्रेजेंट जावपाक जाय. कित्याक लागून तुमी जर एकठांय जायना हो प्रमोद सावंत हो येयल्ल्या दिसा तुमचे प्रेशर घालतलो आनी लोकांक भंय घालतलो. पूण भिवपाची गरज ना म्हणटा न्हू तेणी आयज भिवपाची गरज आसा तेका स्वता अशी तेजी परिस्थिती जाल्लेली आसा. सगळ्यांक देव बरें करूं. येस Thank you, sir. Next speaker is Hemant Kamli, Block President, TB Congress. I request Mr. Hemant Kamli to speak on the floor. हेमंत फुडें देव बरें करूं म्हणटा हांगासर हांगा येयल्ल्या बद्दल आयज जी उपस्थिती पळोवन ही युनिवर्सिटी जावची ना हें हांव आतांच सांगता. कारण जर तुमी सगळे एक जाल्यार जाल्यार युनिवर्सिटी जावची ना. कित्याक आमकां युनिवर्सिटी नाका अशें नासलें. भुरग्यांक शिक्षण जाय खरें आसा पूण जे कायदे आसले ते फॉलोअप करूंक ना. आतां कोंबले जातीन आमच्या थोड्या भावांक नोटिसी धाडल्यात. हो एक चुट्ट्याचो सोरोप म्हणटा पळय तसलो धाडलेलो आहा. भियो नाका. हो चुट्ट्यांचो आसले सोरोप खूब येतात आनी खूब वयतात. तुमकां सांगपाचें जर हेंच्यांनी कोंबले जातीचे प्रोसिजर फॉलोअप केल्ले जाल्यार आयज पर्यंत खंयच्योय नोटीस मारलेली की बाबा ही जनरल बॉडी मिटींग जाल्यार ती पब्लीश करपाक जाय आसता. गॅजेट आनी पेपराचेर खंयच्या तरी नाका जाल्ल्या पेपराचेर दिवन लोकांक जुपारुस्तमपणां कित्याक करतात. जर तुमकां खरें जर हें आसलें म्हणजे तुमकां ही युनिवर्सिटी सगळ्या जनकारांक तुमी कॉन्फिडन्सान घेवपाक जाय आसलें. तांकांय दाखोवन दिवपाक जाय आसलें की बाबा ही युनिवर्सिटी दिवया काय नाका म्हणून. हो हक्क गांवकाराचो जणकाराचो आसता. आयज जणकाराचो जर तुमी हक्क तांकां दिवपाचे आसा. युनिवर्सिटी महाराष्ट्राची युनिवर्सिटी ताका 15 वर्सांची रेजिडेन्शियल आहा की त्या युनिवर्सिटीक तुमी दिला. आयज जर तांकां एक प्लॉट मागपाक जाय जर खानापूर जर वचून पळयतात तुमी अक्षरशः गरीब लोक ते लोक रावतात तांकां जर पयशात जाल्यार इतले म्हणजे लाचार कशे लोक ते बाबडे. तर हांकां ते 5,000चो जण दिवन तांकां फटयतात. तांकां दाखयतात कितें बाबा तुमकां आमी जण दिता म्हणून. हो 5,000च्या जणान आयज ही युनिवर्सिटी इतली 200 करोडाची युनिवर्सिटी हे विकतात आनी 5 करोड तुमी घेतात. कितें जालो व्हॅल्यू तेजो. मागीर तशीच जाल्यार तुमी त्या जणकारांक जर 15 वर्सांची रेजिडेन्शियल नाका आसतना त्या खानापूरच्या लोकांक त्या गरीब लोकांक 300 न्हू 100 स्क्वेअर मिटर जमीन दिवची आसल्या. आयज हे लोक आमी जाणा हो धंगर समाज आमी भुरग्यापणा पासून पळयता. आमी गोरवार रावूंक थंय वयताले थंयसर आमी पळयलां ते लोक आयज 150-200 वर्सां हेंची घरां रेग्युलायज केल्यात तुमी. हांकां अधिकार दिल्यात तेंचो हो कित्याक जायना. आयज जर तुमकां खरी जर ह्या लोकांक जर एक न्याय दिवपाचो आसलो जाल्यार ह्या लोकांची घरां रेग्युलायजेशन करचें आसल्यार. आयज घरां इतली वर्सां जल्माक येवंक आमी एक घर बांदलें आनी आमची कश्टाची पुंजी लागीं करून आमी घर बांदता जाल्यार तें आमच्या नांवार जायना. तें आमच्या नांवार आनी ही अमेंडमेंटां तुमकां जातात आनी ही अमेंडमेंटां करून तुमी कोणाक फटयतात. ह्या लोकांक ह्या जनतेक हें पुरो करात. आतां खूब जालें. ही लँड स्कॅमां प्रत्येकाची कन्वर्शन करप हें करप. अरे येदो व्हडलो डोंगर आमचो सगळो हांगासलो वारो हें तो आडयता आनी तो डोंगर जर आयज पिड्यार जालो जाल्यार कितें जातलें आमचे फुडें हें विचार करूंक जाय. डेव्हलपमेंट जावंक जाय नाका म्हणना हांव. पण डेव्हलपमेंट अशें न्हू की सगळें डिस्ट्रॉय करून सगळे डोंगर पिड्यार करून सगळें हें करून आमी ही युनिवर्सिटी हाडटात.
घेयात एक बाबा 30,000 स्क्वेअर मिटरान खंय तरी युनिव्हर्सिटी करात. हे कितें 2 लाख स्क्वेअर मिटर कितें चल्लां हें? आनी फटयतात हे ते डिफॉर्मेशन धाडून लोकांक फटयतात. काय जावपाचें ना. ह्या डिफॉर्मेशनाचेर कितेंच जावना. हांव सांगता तुमकां रिप्लाय पासून दिवं नाका. गरज ना दिवन वचना न्ही ताका कोर्टाक. पळया कितें जाता तें. हांव सांगता म्हाजेर घाला डिफॉर्मेशन. चला हांव आसा फेस करपाक. हांव स्वताच्या पयशांनी फेस करता. कसली डिफॉर्मेशनां दाखयतात हेची चुट्ट्यांचे सोरोप करून लोकांक फटयतात. हें भिवो नाका. तुमकां आतांच सांगता रिप्लाय पासून दिवपाची गरज ना. तुमी टेन्शन घेवं नाका. कोणी म्हणटा आत्तां कोणी तरी म्हाका सांगलें की ना आमकां मागीर आमची विजा हें जातली. काय ना. हें कितें कॉग्निजेबल ऑफेन्स न्हू. अरे हांगर मर्डर केल्लें हें केल्लें सगळें हें जातात आनी हांगर कितें घेवन बारल्यात तुमी? कसलें हें करून घेवन बारल्यात? प्रोटेक्ट करपाक जाय. आमचो गांव आमी प्रोटेक्ट करता. आमी उलयता आमच्या गांवा खातीर उलयता. TV आसूंक सिरसय आसूंक हसनोडे आसूंक नाका जाल्लें तुमी करूं नाका. खूब प्रॉब्लम आमी फेस केल्यात. सगळे फेस करून आमी हांगर पावल्ले आहा. आनी आयज ह्या फुडें तुमकां आमच्यो दोंगर तुमकां आमचे गांव डिस्ट्रॉय करूंक दिवचे ना. हें लक्षांत दवरात आनी सगळे जाण फुडें सरात. आयज एकजुटीन सगळे जर एक जाल्यार फुडें आमचें अस्तित्व आमी टिकून दवरतले. जितलें सांगून हांव देव बरें करूंक म्हणटा. Thank you, sir. The next speaker is Vijay Banavlekar. सगळ्यांक देव बरें करूंक म्हणटा. ह्या तुमी सोशल कॉजाक तुमी सगळे जाण जॉयन जाल्यात हांगार. एक गजाल म्हणजे आतां ही डिफॉर्मेशनाचेर ती उलयतात पळय सगळीं जाणां तें डिफॉर्मेशन घालप एक्चुली कमीदादाचेर घालप आसता. एक्चुली तेंच्यांनी आमचें एनवायरमेंट डिस्ट्रॉय करपा खातीर हे कारणीभूत जाल्ले आसा. हेंच्यांनी गांवच्या लोकांनी सगळ्यांनी मेळोन हेंचेर पयलीं डिफॉर्मेशन घालपाक जाय. तांकां जाय तशें उठतात आनी हे जागे विकतात. एक्चुली कमीदाद लँड ही कित्या खातीर फॉर द नेक्स्ट जनरेशन दवरप. नेक्स्ट जनरेशनाक दवरप ती एक्चुली हांकां सांबाळपाक दिवप. हांकां विकप न्हू. आनी गव्हर्मेंट भितर इंटरफियरन्स करतात आनी आपल्याक जाय तें मनमानी करूंक सोदतात वीच इज नॉट करेक्ट. आनी पीस किपींग कितें तरी युनिव्हर्सिटी येतात तेच्या पयलीं तुमी येतात आनी लिगल तांकां लँड दितात. थंय कोण स्थानीक आसा तांकां लिगल डॉक्युमेंट्स ऑर लिगल तुमी लिगलायज केल्या तेंची प्रॉपर्टी अजून पर्यंत केल्या ना. 100 years लीज जावं आनी कितें म्हणून तरी तांकां कितें तरी तांकां एक स्थान दिलां थंय ना. उठ्ठा सुट्टात येतात आनी आमच्या डोंगर तुमी आमचें एनवायरमेंट ब्युटी जावं बरी एक आसलेली तेजेर आमी एक कोणाकूय सांगूंक शकता बाबा आमचे गोंयचे डोंगर इतके ब्युटिफूल आनी लोक येता पळय तेच्या खातीर. आनी हे वर्मा शर्मा येतात आनी इजिली दे बाय अवर लँड. कित्याक हेचेर तुमी लक्ष घालपाक जाय. आनी हें म्हणटा पळय पीस किपींग युनिव्हर्सिटी म्हणटा पळय हें बेश्टें नांव. म्हाका दिसना ही पीस किपींग युनिव्हर्सिटी वयता कशी. ती आनी कारणां खंयच्या तरी कारणां खातीर ती यूज जातली लँड. आमची युनिव्हर्सिटी तुमी पयली आसतली 5,000 ते 10,000 स्क्वेअर मिटराची लँड आसा. युनिव्हर्सिटी आसा आमची आनी ती युनिव्हर्सिटी साकली सोंपयल्या. तेजे रँक युनिव्हर्सिटीचो आमचो पयलो गोंयचो युनिव्हर्सिटीचो रँक पयल्यार तुमकां थोड्यांक खबरूय आसचें ना. 127 कितें तरी रँक आसा. ती इंटरनॅशनल आमी पळय हांव भायर आसलो म्हाका खबर आहा ती सर्टिफिकेट हांवें लायली. आमकां ती कमर्शियल विजा घेवच्या खातीर ती लावची आसता. आनी ते एटेस्टेशन एम्बसीसून करून आमची ती कॉन्सुलेटान येता हांगा ती चॅक करपाक की युनिव्हर्सिटीचें खंयचें कितें आसा. आमची गोवा युनिव्हर्सिटी ते रजिस्टरूच ना. कित्याक ते स्टँडर्ड ना. तेंचे कितें 10 युनिव्हर्सिटी रजिस्टर आसा. हांव गोवा युनिव्हर्सिटीचो आसल्या म्हाका तेजी रिफ्यूज जाली येयली आनी म्हणपाक लागले तुजें तें जायना. मागीर दुसरो क्लॉज आसलो मागीर तेंच्यांनी सॅलरी वाडोवन म्हाका कितें तरी केलें दुसरें काजां. पूण सांगप म्हणजे हे स्टँडर्ड आमच्या युनिव्हर्सिटीचो हेंच्यांनी ड्रॉप केला. ओके हे कोण ग्रॅज्युएट जातात हे इवन पुलीस आसा पळय व्हडले जातात पळय तांकां सुद्दां खबर आसतलें गोवा युनिव्हर्सिटीन सद्याक कांय युनिव्हर्सिटी एड्युकेशन म्हणटा तें गोंयांत सारकें गॉन फॉर डॉग्स म्हणटा पळय तशें. आनी तुमकांय खबर आसतलें कितें चल्लां आनी कितें ना तें. आतांय तेंच्यांनी नॅशनल एड्युकेशन पॉलिसी म्हणून इंट्रोड्यूस केल्या. खंयच्या इस्कॉलाक सांगूं ना कांय ना. सगळें थोबली गेली तेंचेर. तांकां पयलीं इन एडवान्स कितें सांगलें गेलें ना कांय ना तशें. आतां ही एड्युकेशन पॉलिसी आतां हांगर येता युनिव्हर्सिटी येता थंय गोंयचो कोण वयतलो. हांगर एक आसा युनिव्हर्सिटी खंय ती आमची सांखळे मॅनेजमेंट कॉलेज आसा थंय पळयात वचोन सगळे व्हडल्या बापायची भुरगीं. आमचो एक भुरगो आसा जाल्यार सांगचो खंयच्याच वर्सा सांगचो. आनी हो आमचो आमदार बिंदास उलयता पळय मरे सांखळे घातल्या थंय कितें चल्लां तें तरी पळया सांखळे वचोन. आनी मागीर उलया न्हू स्टेटमेंट दितना तरी सांबाळून दियात. हो आमचो आसा हेका कांय नॉलेजूय ना ह्या आमदाराक. सांखळे कोणा तरी सांगता तो सांखळे पळया वचोन काय बरी युनिव्हर्सिटी हे केल्या ती मॅनेजमेंट कॉलेज केल्या ती. तेज्या पयलीं आतां थंय वाट लावन उडयल्या. सगळीं जाण मोटरसायकल घेवन वयता. रातची कोण थंयसरली स्थानीक भुरगीं भायरूय सडना. हांगर कितें जातलें तें चिंतात तुमी. 2 लाख स्क्वेअर मिटर लँड हांगर येवप म्हणजे
फक्त युनिव्हर्सिटी आसतली बारीकशा कुडक्यार आणि बाकीचे आसतले रेसॉर्ट हांगर येतले आणि मजा करतले. फाल्यां आमी गोंयकारांक एक संवय जाल्या खंयच्याय टायमार उठता आणि भायर सरता आणि बिंदास आमी भोंवता. फाल्यां भोंवंक मेळटले, फाल्यां आमकां सारकें पीसफुली भोंवंक मेळटलें हांगर ना. सो म्हणजे आमच्या गोंयकारांचो पीस उडोवंक सोदता हे लिडर. त्यांचो कितें विचार म्हणून म्हाका कांय कळना. हे विचार करचे हेंच्यांनी आनी हे बंद करचें. आनी डिफॉर्मेशन आमच्या लोकांचेर घातल्या पळय, हे डिफॉर्मेशन एक्झॅक्टली तेंचेर येवपाक जाय. कोणाचेर? आमचे जे एनवायरमेंट डिस्ट्रॉय केल्ल्या बद्दल तेंचेर डिफॉर्मेशन आसपाक जाय. आनी ही घातली वयतली बेगींतल्या बेगीन. हे सगळे आमचे कोण लिडर्स आसा जावं आनी कोण गांवकार आसा पळय, आमी हेचेर आमच्या जाता तशी तेंच्या अपोजीट तेंचेर डिफॉर्मेशन घालपाक जाय. डिस्ट्रॉईंग आवर एनवायरमेंट हे तेंच्यांनी लक्षांत घेवप आनी कोणाक सतोवप न्हू. आनी हेचेर आनी फुडें कितें लँड दिवची तेचेर तेंच्यांनी विचार करचो. हो लोक आतां इल्लोसो भायर सरला, फुडें कितको भायर सरात खबर ना. इतकें हांव सांगून 2 उतरां मागीर. येस. Thank you, Mr. Banavlikar. The next speaker is Mr. Shivdas Kamli, Punch member. तीस युनिव्हर्सिटीक विरोध करपाक सोडून पूण ती तीस युनिव्हर्सिटी येता पळय तेंच्यांनी त्या जाग्याचो अभ्यास केला काय म्हणून म्हाका प्रश्न करपाक जाय सरकाराक. कित्याक विथीन द रेडियस ऑफ 1.5 किलोमिटर थंय 3 मायनी आहा. फाल्यां जर थंय ही इन्स्टिट्यूशन येयलें जाल्यार फाल्यां त्या भुरग्यांच्या बऱ्या वायटाचो जबाबदारी कोण घेतलो? आतां मायनींग म्हणजे पॉल्युशन आनी तितलें पॉल्युशन थंय जाता तितलें लोकांक भुरग्यांच्या हेल्थाच्या दृश्टीन तें वायट आसा. त्या जाग्यार तें फिजिबल आसा काय ना तेंचे सर्वे केल्लो आसा जावं म्हाका सरकाराक विचारचें दिसता. दुसरें ते दोंगरार वेगवेगळे तरेची झाडां आसा, वखदी झाडां आसा. आख्खे बार्देस थंय चवथ जे आमी मनयता ते हरणे जावं कांगल्यो सगळे जे माटयेक सावण लागता पळय त्या दोंगरा वचून ते हाडटा. फाल्यां तर व्यवहार हा पळय तो करता. फाल्यां तेंचें कितें जातलें? थंय तें जंगल नश्ट जाल्या उपरांत ती जनावरां आहा ती खंय वयतलीं? आतां येन्ना तर थंय गांवांत येवन वाघ बोकडांक व्हरपाक लागले. 2-3 इन्सिडेंट जाले, कुत्र्यांक गेले. पूण फाल्यां अशें जालें जाल्यार फाल्यां फुडें कितें जातलें आमच्या सीएचें? जर सरकार हांकां इतले विथीन 4 मंथ्स म्युटेशन आनी तेंच्या सुवात तेंच्या नांवार करून दिता जाल्यार आमचे गोंयभर कोंबल्या सुवातीन आमचे गरीब भाव आसा घरा बांदलेली तांकां सरकारान जाता तितले बेगीन तेंच्या नांवार कायदो हाडचो आनी करून दिवचो. तांकां स्पेशल कायदो हाडून तो कित्याक लागून तांकांच कायदो स्पेशल हाडलो? आमचे जे कोंबड्याची घरां कितलीशीं आसा तांकां आमी नोटीसी काडटात. तांकां नोटीसी आनी कितें काडप? तांकां सरकारान कायदो हाडचो आनी तेंच्या नांवार करून दिवंक जायना जाल्यार 99 वर्सां लिजार तरी दिवचे तांकां अशें हांव सरकारा कडेन मागता. कित्याक मोठ्यांक एक कायदो, श्रीमंतांक एक कायदो आनी गरिबांक दुसरो कायदो जावंक शकना. हे इतले गांवचे आमच्या नागरीक हांगा घर कोंबड्याच्या सुवातीन बांदून आहा पळय ते जाता तितले बेगीन सरकारान नवीन कायदो हाडचो आनी तांकां तेंची सुवात आहा पळय ती नांवार करून दिवची ना जाल्यार 99 वर्सां तांकां लिजार तरी दिवची. ही 2 उतरां बरें. Thank you, Mr. Kamli. The next speaker is Mr. Godfrey Dilema. Yes. आमचे गांवकार जे आसात पळय कोंबडी जातीचे हेंच्यांनी लोकांक कोणाक सांगिनासतना पळय हांव गांवकार आमकां सांगिनासतना हेंच्यांनी 1 स्क्वेअर मिटर 1 रुपया 4 पैशांक लागून विकला 100 वर्सां खातीर आनी भरपूर पयशे घेतला आनी सगळे आमकां लोकांक आमी जेन्ना ऑब्जेक्शन घालता पळय आमकां डिफेमेशन केस करता 1 करोडाचे. कसले मनीस पयले आतां आमचोच गांव आमचेच गांवकार पिड्यार करपाक सोदतात. भायल्या लोकांक दिल्लो आसा ऑलरेडी आनी आयज
आम्ही ऑब्जेक्शन घालता म्हणून आमचे डिफॉर्मेशन केस हे लोक घालपाक सुद्धा आणि घालतात सुद्धा. एकटेचेर घातले ओके म्हणटालो, म्हाजेर एकटेचेर घाल, तुजेर एकटेचेर घाल. पूण हेंच्यांनी कितें काय म्हणल्यार 25-30 लोकांचेर आजून डेली येत आसा. कोण बाबा इनोसेंट लोक आसा, थोडे बायलो आसा, थोडे चेडवां आसा, तांकां पासून कांय खबर सुद्धा ना. पूण तांकां लागून हेंच्यांनी डिफॉर्मेशन केस घातलेले आसा. थँक्यू. Thank you, Mr. Dilima. The next speaker is Mr. Kiran Kanolkar, ex-MLA. Request sir to speak. So, थिवीन वर्ल्ड पीस युनिवर्सिटी येता. हे युनिवर्सिटीक हे युनिवर्सिटीक विरोध करपाक लागून समस्त थिवी गांवांतले लोक आनी सबंद थिवी वाठारांतले म्हणजे थिवी मतदारसंघातले वाठारांतले तशेंच गोंयभरच्या बार्देजांतले आसतले, बाकीच्या जाग्या वयले आसतले, हे सगळे लोक जे जमलेले आहा त्या निमतान हांगासर आमच्या गांवचो सरपंच, थिवे गांवचो सरपंच बाब वेंकटेश शिरोडकर, पंच मेंबर आनी आदलो सरपंच बाब शिवदास कांबळी, बाकीचे सगळे पंच आनी प्रेस मिडिया, इलेक्ट्रॉनिक मिडिया, प्रिंट मिडिया, तशेंच हे सगळे आयज हांगासर जे जमलेले आहा हे युनिवर्सिटीक विरोध करपाक, खरो मुद्दो आहा तो युनिवर्सिटीक विरोध करपाचो. आमचो विरोध जो आहा वो शिक्षणीक संस्थांक ना. आयज समस्त जे हांगासर जमलेले आहा हेंचो जो विरोध आहा वो शिक्षणीक संस्थांक ना, पण जो दोंगर आहा आमच्या पुर्वजांनी आमकां दिला कितें. आयज संवसार भरांसून आमच्या देशांतलेच न्हू जाल्यार विदेशांतले लोक जे गोंयांत येता, गोंयची निसर्गाची ब्युटी पळोवपाक येता, आमच्या गोंया कडेन आसा कितें म्हणून येता. आमच्या गोंया कडेन सुंदर बिचीज आसा आनी दुसरें म्हटल्यार रानां आसात, दोंगर आसात, झरणे आसात. ह्या नेचराक लागून संवसारभरांतलो लोक आयज गोंयांक एट्रॅक्ट जाता. पूण जेन्नासून हो प्रमोद सावंताचो सरकार येयल्लो आहा ते मेरेनसून बिची तर आमच्यो नश्ट जायत गेल्ले आहा. तुमी जर बिचार वचोन पळयशात जाल्यार सांजच्या टायमार जे जाता ते पळोवपा सारकिल्लें ना. म्हणजे आमचे जे लोकल बिचार वचपाची परिस्थितीच उरलेली ना. पण करता करता बीच जाले, आयज ते आमच्या गांवांनी पावले, जंगलांनी पावले, आमच्या नेचरा कडेन पावले. आयज हो जो दोंगर आहा ज्या जाग्यार ही वर्ल्ड पीस युनिवर्सिटी म्हणून येता, 2 लाख स्क्वेअर मिटरची जमीन दिल्ली आहा आनी 6,33,000 जमीन जी डिमार्केट केल्ली आहा. थोडे जाणांक कितें दिसता ना आमची अजून जमीन वचना तितून, आमी कित्याक उलोवया. पण एक लक्षात धरात, 6,33,000 स्क्वेअर मिटर जमीन फाल्यां एक फावट युनिवर्सिटी येयली की सायटीची जमीन तुमची वयतली. पण ही जी युनिवर्सिटी येता हो जो तुम्ही स्पॉट वचून पळयशात, जायत्या पत्रकारांनी स्पॉट वचून पळयल्लो आहा. ह्या स्पॉटाचेर, ह्या जाग्याचेर वयर जर तेकडेर उबो रावत जाल्यार पणजे मेरेन आमचे समुद्र दिसता, पणजेन मांडवी नदी दिसता, सगळ्या गोंयचो म्हणजे मॅक्झिमम गोंयचो सैम्य दिसता. आणि हेकाच लागून ह्या भायल्या लोकांचो, भायल्या युनिवर्सिटीचो खरी म्हणचे जाल्यार म्हाका एक डाऊट आहा, ती खरीच युनिवर्सिटी हाडटले काय कितें, काय 5 वर्सां 10 वर्सां युनिवर्सिटी चलयतले आणि मागीर चलना म्हणटले आणि कन्वर्ट इंटू हॉटेल्स, हॉटेल बिझनेस किंवा हेर बिझनेसांनी हे कन्वर्ट करतले काय कितें, हो एक डाऊट आसा. हेका लागून ह्या जाग्याचेर, ह्या सैम्याचेर हो जो नष्ट करपाक हो सरकार उठलेलो आहा तो आमी केन्नाच हे थिवेकार आणि थिवे मतदारसंघातले लोक किंवा गोंयचे लोक हो केन्नाच जावंक दिवचे ना. ही युनिवर्सिटीक आमचो प्रखर विरोध आसतलो. आमी ही युनिवर्सिटी केन्नाच येवपाक दिवचे ना. हांव भारतीय जनता पार्टीच्या सरकाराच्या विरोधान उलयतना हांगासर जमलेले आहा तांकां आनी गोंयच्या लोकांक कळचें म्हणून उलयता. मया मतदारसंघाच्या आमदाराचें हांव अभिनंदन करता, प्रेमीन शेटाचें. हेचे कारण इतलेंच की थंय कुडचुरे म्हणटा थंय कचरा प्रकल्प येवपाचो आसलो. लोकांनी फक्त 2च हेजिटेशनां केली, 2च हेजिटेशनां केली आनी आमदाराक आनी सरकाराक शिटकावणी दिली. आमदारान लोकांचें ऐकले आणि आमदार जो आहा मया मतदारसंघाचो वो आपल्या मतदारसंघाच्या लोकां वांगडा रावलो.
आणि त्याका लागून सरकाराक भाग पडले खंय तरी आयज तो कचरा प्रकल्प रद्द करपाचे. पण आमचो आमदार खंय हा? आमचो आमदार न्हिदला सारखे. आमच्या आमदाराक रिटायरमेंट प्लॅन तयार करून घेवपाचे पडलेले हा. आयज ना फाल्यां आमकां खबर ना मंत्रिमंडळान फेरबदल जातलो आनी कितें जातलो हो तेंचो विषय. पण कदाचित जालो जाल्यार आपलो रिटायरमेंट प्लॅन कितें आसतलो? कित्याक तुमकां सगळ्यांक खबर आहा सरकारान हांगासर जी नोटिफाय केल्ली आहा. थँक्यू. सरकारान ह्या थिवी पंचायत एरियान रिसेंटली म्हणजे काही दीस पहिले हांगासर जमनीचो रेट नोटिफाय केल्लो आहा. वो 10,000 पर स्क्वेअर मीटर रेट ठरयल्लो आहा. आणि म्हजो एक प्रश्न आहा तांकां, 10,000 स्क्वेअर मीटर रेट ठरयल्लो आसतना तुम्ही ते वर्ल्ड पीस युनिव्हर्सिटीक 250 रुपया पर स्क्वेअर मीटरान जमीन दिता कशी? 12.50% रेंटाक दिला काय? ना सोडून घाल आय डोंट माइंड. डिफॉर्मेशन घालपाक तुम्ही उलयता म्हणून सांगता, डिफॉर्मेशन घालपाक लागून तितलो तो टॅक्स पेयरूय आसपाक जाय. आणि जितलो टॅक्स गव्हर्मेंटाक पे करता पळय तेजे 10% तुमकां डिफॉर्मेशन घालूंक मेळटा. बेश्टाक डिफॉर्मेशन घातले तुमकां बिकणोवपाक घातले तेंच्यांनी, सोडून घाल. पण ही जी युनिव्हर्सिटी येता आमचें म्हणणें आहा, चल सगळे मिडियाचेर वाचता आमी आनी जे कितें पेपरार आहा जो वॉटरी सांगता तो एक गांवकार आहा ताका चड म्हायती आसतली म्हाज्या पेक्षा. तरी आसतना 250 रुपयान जर तुम्ही 4 महिन्यांनी 2 लाख स्क्वेअर मीटर तांकां जमीन दिता जाल्यार 700 थिवेच्या गांवकारांनी एप्लिकेशन केल्ली आहा. कितलीशीच वर्सां जाली की आमकां एक जागो दिवचो कोमनिदातीन, आमकां घर बांदपाक जाय गांवकारांनी. आनी कितलेशेच अशे गोंयान इलिगल घरां बांदलेली आहा कोमनिदाद जमनीचेर. हे लोक आयज मेरेन कितलीशी 40-50 वर्सां जाली थंय रावतात की केन्ना आमचे घर कायदेशीर जातले. सरकार करिना, खंयचोच सरकार येयलो सरकार करिना. हांव सुद्दां आमदार आसतना विधानसभेन खूब फावटी हांवें हो प्रश्न उपस्थित केलो, तरी आसतना जावंक ना. कारण कांय गोष्टी करूंक शकना म्हणटात जाल्यार ही 4 महिन्या भितर तांकां डायरेक्ट तुम्ही जमीन कशी दिवपाक शकता? 99 इयर्स लीज जर तांकां दिवपाक शकता, भायल्या लोकांक दिवंक शकता. एक लक्षात धरा, भायल्या लोकांक जर दिवंक शकता जाल्यार तमाम जे गोंयच्या कोमनिदातीचेर गोंयकारांनी जी घरां बांदलेली आहा, खास करून म्हणटा हांव गोंयकारांनी जी घरां 30-40-50 वर्सां पयलींसून बांदलेली आहा आनी आयज मेरेन तेंची नांवार जायना, तांकां नांवार करून दियात न्हू 99 इयर्स लीज. आणि ते 250 रुपया न्हू 2,500 भरतले किंवा तेजेहून सुबेसूय पैसे भरतले आयच्या रेटी प्रमाणे. ही तयारी आहा आमच्या गोंयकारांची. तुम्ही दितले काय कितें? तुम्ही नॉन गोवनांक भायल्या मनशाक एक कायदो, जशे कोणी तरी हांगा उलयतना म्हटलें की 15 इयर्स रेजिडेंस लागता एक प्लॉट सुद्दां मागतलो जाल्यार. हे वर्ल्ड पीस युनिव्हर्सिटी कडेन 15 इयर्स रेजिडेंस सर्टिफिकेट आहा काय कितें? हो एक व्हडलो प्रश्न चिन्ह आहा. कित्याक हो सरकार इन्व्हेस्टमेंट प्रमोशन बोर्डाच्या अंडर हो सगळो जमीन घोटाळो म्हाका म्हणपाचें आहा. 10,000 पर स्क्वेअर मीटरान 2 लाखाची रेट जी आहा ही 200 कोटी जाता. 5 कोटी कोमनिदातीक दिले तुम्ही, बाकीचे 195 कोटी कोणाच्या बोलसान? नीलकंठ हाळणकरांच्या की प्रमोद सावंताच्या काय बाबूश मोन्सेराताच्या? हे सांगचे पडटले. 195 कोटी हे कोणाच्या बोलसान वयतले? डायरेक्टली आम्ही म्हणूं येता कित्याक आमदार सपोर्ट करता, सरकार सपोर्ट करता, मुख्यमंत्री सपोर्ट करता जाल्यार ऑब्वियसली हे जे पैसे आहा 195 कोटी, 5 कोटी कोमनिदातीक दिले, 195 कोटी इनडायरेक्टली हे तेंच्या बोलसान वयतले. तेचेर लोकांनी विचार करपाचे. म्हाका ह्या सरकाराक एक सांगिनशें दिसता की कित्याक तुम्ही लोकांनी तुमकां निवडून दिले, बरी गजाल आहा. ते निवडून कशे येयले कितें येयले तेजेर आमी उलोवया नाका, पण तुमकां दिले निवडून, सरकार हाडल्यात तुम्ही, कित्याक लागून निवडून दिले? हांव भारतीय जनता पार्टीच्याच लोकांक विचारता, कित्याक लागून निवडून दिल्यात तुम्ही? की आमकां एक सुशेगाद सुशासन मेळपाक जाय, प्रशासन बरें चलपाक जाय, आमकां घरा कडेन सुशेगाद आमच्या मनशाक कामा धंद्याचो येयलो की न्हीद पडपाक जाय. पण हे कितें? येयल्ल्या दिसा गोंयभर तुम्ही लोकांक रस्त्यार हाडटात. प्रत्येक गोष्टीक लागून लोकांक रस्त्यार येवचें पडटा. तुमचेय पार्टीचे लोक आहात, हांगासरूय भारतीय जनता पार्टीक मतां मारपी लोक आहात. सो हे कित्याक लागून करता? हो सरकार जो आहा हो लोकांक रस्त्यार हाडपी सरकार आहा. तुम्ही जर थंय वचोन पळयशात जाल्यार हे जे लँड आहा हे आमच्या पुर्वजांनी सांबाळून दवरलेले. थिवेचे जे तुमचे पुर्वज आसतले, या गांवकारांचे पुर्वज आसतले किंवा थिवे लोक रावपी आहा यांचे जे जाणटे आसतले, यांच्यांनी त्या टायमार दोंगरार कित्याक घरां बांदली ना? यांच्यांनी दोंगराच्या सकल कित्याक बांदली?
हो एक व्हडलो विचार करपा सारकिल्लो प्रश्न आहा. कारण हे जे लँड आहा, ही जी जागा आहा, ही ग्रेजिंग लँड म्हणून लागलेली आहा. ही जी गोरवांक, आणि खास करून हांव सांगता हे ग्रेजिंग लँड म्हणून, कित्याक आमचो मंत्री हो आहा हो गोरवांचो मंत्री. फाल्यां ती गोरवां खंय रस्त्यार सोडटलो चरपाक लागून आयज भोंवतातूच. सो हे ग्रेजिंग लँड म्हणून जे लागलेले आमचे गोरवांक चरपाचो जागो आदल्या आमच्या जाणट्यांनी, तेन्ना सरकार बिरकार कांय नासले. हो जो पुर्तुगेज सरकार आसलो, या पुर्तुगेज सरकारान त्या टायमार पुर्तुगेज शासन म्हणटा, सरकार म्हणना पुर्तुगेज शासन जे आसले तेंच्यांनी ग्रेजिंग लँड म्हणून हे दवरलेले, म्हणजे गोरवांक चरपाक एक वेगळो जागो दवरलेलो. तो आयज हो सरकार, हो आमदार हो विकपाक उठलेलो आहा. आणि जो सैम्य, खरो म्हणचे जाल्यार आमचो सैम्य आहा, हो सैम्य नश्ट करपाचो आहा. फाल्यां ही युनिव्हर्सिटी जाली, ती कोण अशें सजमना काय हांगासर थिवेकर जे भाव आहात किंवा थिवेच्या सराउंडिंग जे आणि गोंयचे लोक जे आहा, की आपल्या भुरग्याक थंय ऍडमिशन गावतले, आमकां सोय निर्माण जातली, हे केन्नाच विचार करनाकात. कारण आयच्या टायमार जी एज्युकेशन पॉलिसी आहा, जेन्ना तूं हायर एज्युकेशनाक वयताय, तूं मागीर MBBSाक वच, तूं LLB करपाक वच, तूं इंजिनियरींग करपाक वच, जितली कितें जी हे आहा फॅसिलिटीज आहा एज्युकेशन डिपार्टमेंटान, एज्युकेशन घेवपाच्यो ज्यो सोयी आहात, ह्या सगळ्याक लागून तुमकां नीट एग्जाम दिवची पडटा. तुमच्या भुरग्यांक, आमकां सुद्दां खबर नासलें नीट म्हणजे कितें तें, पूण आयच्या भुरग्यांक नीट एग्जाम दिवची पडटा. आणि ही नीट जी एग्जाम आसता ही फक्त गोंया पुरती आसना, ही सबंद देशातली एग्जाम आसता. आयज उदाहरण सांगता, हांव म्हजे चेडूं MBBS जाला म्हणून सांगता, MBBS जर एग्जाम दिवपाक वयशात जाल्यार उणी वर्साक 30 लाख भुरगे ऍडमिशनाक लागून दितात, एग्जाम दिता. आनी जागे कितले आसता? 50,000 जागे आसता, 50 ते 60,000 अख्खे इंडियाभर. ऍडमिशन तुज्या मार्क्सा प्रमाणे तुका ज्या जाग्यार मेळटा पळय थंय तुवें वयचो पडटलो. तुका हांगाच ऍडमिशन जाय म्हणजे हेजो फायदो आमच्या लोकांक कांय ना, स्थानिकांक हेजो फायदो कांयच ना. सो हेका लागून खंय तरी लोकांनी विचार करचो पडटलो, आनी खास करून हे सरकारान विचार करपाक जाय. जे लोकांक नाका ते तुम्ही कित्याक आमच्या माथ्यार मारता? आमकां नाका हे. म्हाका दिसता प्रमोद सावंताचे कान बेरे जाल्ले आहा. मुख्यमंत्री गोंयचो तो, भिवपाची गरज ना लोकांक सांगता, पूण खरें म्हणचे जाल्यार आमकां भिवन राव म्हणटा तो. हेचे कान बेरे जाल्ले आहा. कित्याक इतलो तेंप थिवी पंचायतीन मिटींग जाली, ग्राम सभेक हांगासर जो विरोध जालो, गांवच्या लोकांनी ग्राम सभेक एकमुखी ठराव जाल्लो आहा की आमकां ही वर्ल्ड पीस युनिव्हर्सिटी हांगासर नाका. कारण आमचो सैम्य जो आहा, आमची जी नॅचरल ब्युटी आहा ही नश्ट जातली. फाल्यां ही युनिव्हर्सिटी येयल्या उपरांत हांगासर जे 10,000 भुरगे शिकतले, म्हाका दिसना हार्डली गोंयचे एक 100-200 आसूंक शकता. पूण 10,000 वेगळे वेगळे डिपार्टमेंट्स आसतले, तितून जे शिक्षण जातले, ह्या शिक्षणाक लागून देशांतलेच न्हू तर अख्ख्या संवसारांतले लोक हांगासर येतले. कित्याक तुमकांय खबर आहा, तुमची हांगासरली भुरगीं आहा विदेशान वयतात शिकपाक. आनी ज्या हांव देशाची नांवां घेवंक सोदिना, पूण आमकां खबर आहा जे हांगासर एज्युकेशनाच्या नांवान वेगळे वेगळे कंट्रीचे जे गोरे आसतले काळे आसतले, तुम्ही स्वजमन घ्या, कित्याक नाव घेतल्या उपरांत एक खंय तरी अपमान जाता दुसऱ्या देशाचो. हे लोक जे आहा आनी हे ड्रग्स व्यवसायान चडशे असतात. शिक्षणाची विजा घेऊन ते हांगासर येतात आणि ड्रग्साच्या हितून धंद्यान पडटा. फाल्यां आमच्या गांवांत हे सगळे लोक जाय काय कितें? आमी हो विचार करपाक जाय. आयज जे कोणय गांवकार सुद्धा तांकां जो पाठिंबा दिता, यांच्यानी आपलो विचार न्हू, तुम्ही गांवचोय विचार करनाकात, पूण तुम्ही तुमच्या स्वताच्या भुरग्याचो विचार करात. तुम्ही आयज आसा फाल्यां ना, आमी आयज आसा फाल्यां ना, मरतले वयतले, रावपाक कोण येवंक ना. पूण आमी हे सगळे करता कित्याक लागून? आमच्या पुर्वजांनी हे आमकां दवरलेले ते आमी फुडले पिळगेक दिवपाक जाय. आमी ते सांबाळून दवरपाक जाय. फाल्यां जेन्ना उजो लागता किंवा कसले अदृश्ट येता तेन्ना एक लक्षात धरात की अमक्याचेच म्हणून वचना, सगळ्यांचे व्हांवून वयता. उजो जर पेटलो रानांक जाल्यार सुक्या वांगडा वोलेंय जळोन वयता. म्हणजे तुमची भुरगीं सेफ उरतली काय कितें फाल्यां? आयज जे कमर्शियल जाल्ले आयज आमी कलंगूट पळयता आसतले, अंजुना पळयता आसतले, बाकीचे गांव जे बीच रिलेटेड जे एरिया आहा, आयज थंयसरलो जो स्थानीक आहा तो फक्त मतां मारच्या पुरतीच आमकां दिसता की हे पंचायतीक अमको आहा, हे कॉन्स्टिट्युएन्सीन अमके वोटर आहा. पूण प्रत्यक्षान तुम्ही जर फाल्यां कलंगूट वचून पळयले, तुमकां लोकल दिसतात काय कितें? थंय लोकल दिसना. हे कित्याक लागून? हे सगळे कमर्शियल जाल्ले आहा. हे सगळे जो एरिया जो आहा ह्यो कमर्शियल जाल्ले आहा. आमकां आमची थिवी तशी कमर्शियल करपाची
गरज ना, कारण हे केल्या उपरांत फाल्यां थंय युनिव्हर्सिटी जाली 10,000 भुरगे शिकतले, 4,000 भुरग्यांचे हॉस्टेल तयार जातले, बिल्डिंग्यो तयार जातल्यो. त्यांची जी शिवेज आसतली ही आयदर पिरणा वयतली किंवा कांशान येतली. लोकांच्यो बांयो आसतलो, जो नेचर आहा आयज एका कॅनलाक लागून WRDच्या एका कॅनलाक लागून आमचे लोक अस्नडच्या पोतान ते थिवी मेरेन कसले त्रास भोगता. वांयगण पिड्ड्यार जाले, लोकांच्यो बांयो पिड्ड्यार जाल्यो, लोकांच्या घरांनी उदीक येवपाक लागले. हे सगळ्यांक खबर आहा. फाल्यां ही युनिव्हर्सिटी येयली, 4,000 भुरगे थंय रावपाक लागले, 10,000 भुरगे थंय शिकपाक लागले जाल्यार सगळें कितें आहा हे सकयल गांवान व्हांवून येतले. तेज्याहून फुडें वचून सांगता हांव, रस्तो जो आहा खंयच्याय व्हडल्या प्रोजेक्टाक 15 मीटर रस्तो दाखोवपाचो आसता. तुम्ही रस्तो ते प्लॅनाचेर आहा तो म्हाका दाखोवनाकात, आमकां दाखोवनाका, आमकां पिशे करनाका. पयलो रस्तो करात, मागीर प्रोजेक्ट हाडात. फाल्यां रस्त्याक लागून जे हितून आमच्या कांशान 3-4 मीटर रस्तो आहा, खंय 3 मीटर आहा, खंय 4 मीटर आहा, वाटेक 2 ते 3 कॉपेलां आहा, लोकांची घरां आहा, ही मोडटल्यात काय कितें तुमी? हे एश्युरन्स दितात तुमी? कारण दिवंक शकना. खंयचोय जेन्ना कमर्शियल प्रोजेक्ट करता एका 15 मीटर रोड आसपाक जाय. खंय आहा रोड? पेपरार रोड दाखोवनाकात. पेपरार खूब कितें दाखयतात आमी. आदी आमकां भुरगेपणार बोटीन बसोंक मेळनासली, बोट चलोवंक मेळनासली, कागदाच्यो बोटी करून सोडटाले आमी. तसल्यो बोटी आमकां दाखोवनाका पेपरा वयल्यो. सो हेका लागून खंय तरी म्हाका दिसता ह्या सरकारान आमचो पाशियेस पिड्ड्यार करनाकात. आयज आमी हांगासर जमल्या, वगत पडलो जाल्यार प्रमोद सावंताच्या बंगल्याचेर धडक दिवपाची कॅपेसिटी आमी दवरता. खंयचेच परिस्थितीन थिवेन ही युनिव्हर्सिटी येवंक फावना. आमचो शिक्षणाक विरोध ना. आमदार शिक्षण घालून बसला, कोण तरी वदो विशय काडलो हांगासर. राजकारणी शिक्षणाच्या धंद्यान पडले म्हणून प्रायमरी स्कूल आमची पिड्ड्यार जाल्ली आहा. पॉलिटिशियन, हांव सगळे पॉलिटिशियनाक म्हणटा, जितले पॉलिटिशियन शिक्षणाच्या धंद्यान पडले, ते धंदो म्हणटा हांव तो, ह्या धंद्यान पडले म्हणून सगळे ज्यो मराठी केन्नाय म्हणटा मातृभाषा खंय, आमचे गोंयचे शिक्षण खंय काय म्हणटा, हे सगळे पिड्ड्यार जावपाक हे पॉलिटिशियन जबाबदार आहा. आनी हांगासर आयज ही वर्ल्ड पीस युनिव्हर्सिटी हाडून चिंतून गोंयकाराचो कसलोच फायदो ना. सांगलो तसो ही हाडून आमचे सगळ्यांचे जे भवितव्य आहा, आमचो जो नेचर आहा हो नश्ट करपाचे ह्या सरकारान ठरयल्लें आहा. म्हाका दिसता सरकारा बेगीन जागो जायात, कित्याक हो स्कॅमांचो सरकार. सध्या जॉब स्कॅम चल्लेलो आहा. जॉब स्कॅम चलता. कोण तरी पणजेसून एकलो फाटी इलेक्शनाक आदल्या मुख्यमंत्र्याचो चेडो पणजेसून डायरेक्ट नांवां घेतली, गॉडफादर गॉड मदर. तुमकां सगळ्यांक खबर आहा, हांव घेयना, म्हाका घेवपाची गरज ना, कित्याक सगळ्यांक खबर आहा कोण गॉड मदर कोण गॉडफादर आसा काय ना, सगळ्यांक खबर आहा. पूण आदल्या मुख्यमंत्र्याच्या चेड्यान डायरेक्ट नांव घेतले, गॉड मदर गॉड फादर. आता म्हाका सांग, होम डिपार्टमेंट कोण सांबाळटा? होम डिपार्टमेंट मुख्यमंत्री सांबाळटा. आनी नांवां जेन्ना तुजी येता, स्वताची येता, तेन्ना खरें म्हणचें जाल्यार आदले राजकारणी जे आमचे आसले तेंचे जर कसलेच बारीक हितून नांव येयलें जाल्यार स्वता रिजायन जाताले. आदर्श आसलो आदल्या टायमार, पण आयज आदर्श बिदर्श कांय उरलेलो ना. ही इन्क्वायरी जी आहा, सगळे जे एक्टिविस्ट आनी सगळे लोक गोंयचे मागता की हेंचे जॉब स्कॅम, कॅश फॉर जॉब हे चल्लेले आहा, हितून ज्युडिशियल इन्क्वायरी जावची ही म्हजीय मागणी आसा. ज्युडिशियल इन्क्वायरी जावची. तूं कित्याक भियेताय? तुज्या पुलिसांनी जर सारखे केल्ली आहा कारवाई, तुज्या पुलिसांनी जर सारखे केल्ले आहा जाल्यार ते फाल्यां जुईजान एका इन्क्वायरी केलेले तेच आसतले न्हू. कित्याक भंय दिसपाक जाय तुका? तुवें लोकां फुडें वचपाक जाय, लोकांक सांगपाक जाय म्हाका बोट दाखयलें, म्हज्या घरच्यांचेर बोट येयलें, गॉड मदर म्हटलें कोणी जाल्यार हय हाडले काडले आनी ज्युडिशियल इन्क्वायरी केली, जुईजाच्या मार्फत इन्क्वायरी केली. निकाल तोच जातलो न्हू. तुज्या पुलिसांनी जर सारखे केल्ले आहा तेच जातले. हितून खंय तरी डावट येता, दिनाय म्हणजे डावट येता. सो हेका लागून म्हाका दिसता लोकांनी जागे जावपाची गरज आहा. लोक जागे जाल्ले आहा. हांवें सांगलें तशें ही युनिव्हर्सिटीचो जर हो धंदो तुमी बंद करिनात, हो सैम्य जो पिड्ड्यार करपाक जे उठलेले हे जर तुम्ही बंद करिनात जाल्यार फुडाराक आमी तुज्या घरा कडेन तुज्या बंगल्याचेर तुका आमी वाटेन भोवंक दिवचे ना पळय, वचत थंयसर आमी निदर्शनां करपाक येतले. तुज्या प्रत्येक प्रोग्रामाक आमी निदर्शनां करपाक येतले, काळे बावटे दाखयतले. इतलेच जाणा जा. सगळ्यांक हांव देव बरें करूं म्हणटा. शंकरपोळजी Thank you, sir. Moving our people.
around here. The next speaker we have is Mr. Shankar Polji. माझे नाव शंकर पोळजे आणि आम्ही आता गोंयांत सगळ्याकडे आंदोलनां पळयत आहा. वयता थंयसर वयता ते गांवांत आंदोलनां चालू आहा. काल म्हाका किरण सरान फोन केलो, जेन्युन मुद्दो आहा म्हणून आमी येयले. सो आयज काळाची गरज आसा. सगळ्या गांवांतल्या लोकांनी एक जण एकजुटीन ह्या असल्या कित्याक आयज प्रमोद सावंत जो आहा तो सारखे गोंयचे घट्टण आनी निसाणटाण करपाक उठलेलो आहा. एडमंट आहा सारको. तो कोणाचे आयकोंक सोदिना. तो सांकवाळकारांचे आयकोंक सोदिना, सावड्डेकारांचे आयकोंक सोदिना, सांगेकारांचे आयकोंक सोदिना, पेडणेकारांचे आयकोंक सोदिना, मोर्जेकारांचे आयकोंक सोदिना. वयता त्या गांवांत तांडव चालू आहा. वयता त्या गांवांत प्रोटेस्ट चालू आहा. सांकवाळे दोंगराचेर भुतानीचो प्रोजेक्ट येता म्हणून ते लोक थंयसर पयर उपोशणाक बसले, तरी पूण तेका दया माया येना. तो इनॉग्रेशनाक मुरगांव येता आनी मुरगांवच्या मदीं सांकवाळ लागता, पूण तो सांकवाळ ते प्रोटेस्टाक बसलेले लोक आहा तांकां एड्रेस करपाक सोदिना. म्हटल्यार हो इतलो निर्दय कास्ताचो आमचो गोंयचो सीएम, हेच्या वयलो आमी निर्दय कास्ताचो सीएम पळोवंक नासलो अशें म्हणचें पडलें. आयज जे हांगासर जे थिवीन जी आता 2 लाख स्क्वेअर मीटर जागा तो हडप करपाक सोदता न्हू, हे तेणी आख्ख्या गोंयभर केलेलें आसा. ते वेलसांवचे डबल ट्रॅकिंग खातीर लोक बोवाळ मारता. घरांसून तेंचे ट्रेन व्हरता, तो घरांसून तेंचे ट्रेन व्हरता. हेंकां ही उतरां दिवची कित्याक पडटा तर ह्याच लायकीचे सीएम म्हणपाचे लायकीचे आनी उरोंक ना. हे कितें हेच्या पयलीं भाऊसाहेब बांदोडकरान गोंय चलयलें, मनोहर पर्रीकरान गोंय चलयलें, प्रताप सिंग राणेन गोंय चलयलें, खुबशे आमच्या सीएमांनी गोंय चलयलें, पूण इतली निर्दयता कोणी दाखोवंक नासलेली जितलो हो आपल्या गोंयकारा बद्दल निर्दय जाल्लो आसा. मेल्ले मड्याचे लोणी खावपी लोक हे आयज भारतीय जनता पार्टीचे करपाक उठले न्हू, की गोंयचे घट्टण निसणटाण हे आमचे न्हंय काबार करपाक उठले, शेतां काबार करपाक उठले, दोंगर काबार करपाक उठले, रानां काबार करपाक उठले, पोटां भरना मेल्यांची. आयज हेंच्यांनी मायनिंगाचे घट्टण निसणटाण करून कितलेशा लोकांच्या पोटाचेर पाय ठेवलो आनी आतां जमिनीचे दलाली करपाक लागले. इन्व्हेस्टमेंट प्रमोशन बोर्डाच्या नांवान हे जमिनी खातात. मोर्जे जमीन खाल्ली, कितें प्रोजेक्ट आहले तुमकां आनी आमकां खबर सुद्दां नासतले हे प्रोजेक्ट आहले ते. आमकां काडयेचो फायदो ना ह्या प्रोजेक्टांचो. आतां ते किरण बाबान सांगले की जे लोक येतले हांगा शिकपाक, हे मायग्रंट लोक येतले, आपली वोट बँक क्रिएट करतले आनी आपलो हांगासरलो एमएलए क्रिएट करतले आनी मागीर गेले आमचे गोंयकारपण. कितें हे प्रमोद सावंताक पडोन वचोंक ना. प्रमोद सावंताक एकूच पडला, दिल्लीचे तेजे जे बॉस आहा जेंकां तो वचोन म्हयन्यान 3-4 फावटी मेळटा तेंकां कशें सॅटिस्फाय करपाचें. आज प्रमोद सावंतान सांगपाचें त्याच्या सीएमाच्या लिडरशिपाच्या अंडर कितले प्रायव्हेट फॉरेस्ट कन्वर्ट जाले. ते प्रायव्हेट फॉरेस्ट कितले कन्वर्ट जाले सीएम प्रमोद सावंतान सांगपाचें. लँड कन्वर्जन जे मॅसिव्ह स्केलाचेर चालू आहा हे आयज प्रमोद सावंतान सांगपाची गरज आसा. कोणाच्या आशिर्वादान जाता ते. आनी प्रमोद सावंताक विचारले तो म्हणटा भिवपाची गरज ना. म्हटल्यार हो लिटरली गोंयकारांची फकाणां करपाक उठला. आयज वयता तो गांव, वयता तो मुरगांव म्हण नाका, मागीर आमच्या थिवी म्हण नाका, सावड्डे सांगे फाटीं तो IITचा बोवाळ जालो. IITच्या बोवाळाकूय थंयसर तुमी लँड स्कॅम करूंक सोदतात. म्हटल्यार आयज प्रमोद सावंतान ठरयलां कितें. आयज प्रमोद सावंतान ठरयलां अमित शाह खुश करपाचो, नरेंद्र मोदीक खुश करपाचो, हे जागे काडून विकपाचे. वाघेरी हिल्स कोणी घेतला तो तेणी सांगपाचो आमकां, आनी कोणी विकला तोय सांगपाचो. जर ह्या दोंगरांनी जे वन्यजीव आयज टायगर रिझर्व कर म्हणून कोर्टान ऑर्डर दिलेली आहे, टायगर रिझर्व जायना, कितें जंगलातली जनवरां ती रस्त्यार येता आनी आयज हो 21 विलेजी काडून इको सेन्सिटिव्ह झोनांतले काडून भायर काडून कितें हेंकां दिवपाक सोदता, इको टुरिझम आनी हे नाटकां करपाक. आनी बिल्डर लॉबीक आयज लिटरली हे मायग्रंट बिल्डर लॉबीन आमच्या गोंयांत काबार केलेले आहा. आनी आयज जर हेंकां साथ दिता जाल्यार भारतीय जनता पार्टीचो सरकार आनी आयज प्रमोद सावंत हेंकां साथ दिता. गोंयकारांचे कोणाचें आयकोंक सोदिना. अरे गोंयकार रस्त्यार कित्याक देंवले, ही पाळी कित्याक येयली, तर तूं चुकीचो आहा म्हणून न्हू. कितें वयता थंय आयज इच एंड एवरी डे स्कॅम तरी म्हणटा तो खंयच्या राजकारणाचो हात ना म्हणून भितून. म्हटल्यार आयज हे जे सरकार जे चल्लां न्हू हे गोंयकारां खातीर न्हू, हे आयज सरकार दलालीचे सरकार बिल्डर लॉबी खातीर, कसिनो लॉबी खातीर, कोल लॉबी खातीर, मायग्रंट बिल्डर लॉबी खातीर हे सरकार चल्लेले आहा. जे आयज 2000, 5000, 6000 फ्लॅट हाडटले कितें आनी आमच्या दोंगरांचेर आमच्या शेतांनी कन्वर्ट करून हे फ्लॅट हाडटले आनी आमचे गोंय काबार करतले. आमकां कित्याक जाय रे. आयज जितले जे कन्स्ट्रक्शन येयला न्हू तेतून प्रमोद सावंताच्या सरकारान सांगपाचें आमच्या गोंयकारांनी 1 कोटीचे, 2 कोटीचे, 3 कोटीचे कितले फ्लॅट घेतल्याचे सांगपाचें प्रमोद सावंतान. तू आयज जो उठ सूटची बरी भाशणां दिता, सूट घालता आनी गोड भाशणां दिता आनी भिवपाची गरज ना म्हणटा न्हू, तू भितर हांसता. कित्याक हांसता? तुका खबर आहा की आपूण गोंयकारांक फोटींग उलोवन तेंकां पिश्यान काडले म्हणून. कितें आनी आयज तुका कोण काडूंक कित्याक शकना खबर आहा मरे. तुजेर मरे आयज वयल्या बॉसांचो हात आहा कित्याक म्हयन्याचे म्हयने तेंकां कितें दिवंक जाय न्हू. टायमार दिता तूं सारकें तेंकां म्हणून तुका ते आयज काडिनात.
सारखे तांकां टायमार पावता म्हणून तुका गाडी म्हणते आयज. सो आयज म्हाज्या हिसपान जालें आयज नेतृत्व बदल घडोवपाची गरज आसा. चीफ मिनिस्टर बदल करपाची गरज आसा. कित्याक असलो चीफ मिनिस्टर आमकां नाका जो गोंय काबार करून उठला. देव बरें करूं. आमकां नाका आमकां नाका आमकां नाका गाडयांचं चुनाकडे व समोसा ते म्हणतात सोडचे ना रे सोडचे ना सोडचे ना रे सोडचे ना. आणि कोण हा वोट ऑफ थँक्स. Thank you, sir, for saying few words. Now I request Mrs. Geeta Shelke to propose the vote of thanks. Sir. माझे नाव गीता शेळके, पंच मेंबर. माझे घर थंय आसा, युनिव्हर्सिटी येता थंय. हांव सगळ्यांचे धन्यवाद करता. मिडिया आमची, पुलीस, सरपंच, बाई किरण बाई वॉल्यूम वाडे सगळे येयला तेंचे. आनी म्हाका खूब बरें दिसलें. बाई आमचो पयले पासून आमच्या फाटल्यानूच आसा. म्हाजी पंचायतूय आसा, सरपंच आसा, मेंबरूय आसा सगळे. आनी म्हाजो सगळो लोक आसा, गांवचो लोकूय आसा. आनी म्हाजेंय घर थंयच आसा, मेन युनिव्हर्सिटी येता थंय. आनी आमचो जे MLA आहा न्हू तो आमकां आतां एक लेटर करता, म्हणजे एक उमेदवार लेटर करता की आमचे स्वता खातीर आमी उलोवंक शकना. आमचे स्वता खातीर म्हणजे आमची जी घरां वयता जाल्यारूय आमी ओगी रावपाचें. आमी MLAक सपोर्ट करपाचो की आमची वचूं न्ही म्हणून घरा. पूण आमची लेटरां केल्यार आमी भियाना. आमकां लेटरां कितली येवं आमी कांयच भियाना. आमकां व्हरून पुलीस स्टेशनार सुद्दां घातल्यार आमी भिवपाक गरज ना. कित्याक आमच्या वांगडा खूब लोक आसा, आमची सगळी थिवे आसा, आमचो जायतो लोक आसा आमकां. तेज्या कारणान हांव सगळ्यांचे धन्यवाद करता. देव बरें. किरण सर, जसे तुम्ही म्हटलं आता स्कॅमाचो विषय आम्ही पळयला की जागो जमीन दोंगर राखपा खातीर तुम्ही सगळो गांवचो लोक हांगासर जमले. तुम्ही एक्स आमदारूय हांगासर जमलेले आसा. हालींच कांय दिसा पयलीं गोंय राज्याचे मुख्यमंत्री प्रमोद सावंतान म्हटलें की जॉब स्कॅम असो, लँड स्कॅम असो, हेचेर आपण रितसर कारवाई करतलो. कोणाकूच हेतून आपण सोडचो ना म्हटलेले. हेचेर आता कितें? एक जाणट्यांची म्हण आहा, आमच्या जाणट्यांनी एक आमकां म्हण शिकयल्ली आहा, हतयाचे दांत खावपाचे वेगळे असता आनी दाखोवपाचे वेगळे असता. हेचेर तुमी सजमलो मरे, सगळ्यांक सजमले. तो जे कितें उलयता न्हू ते करिना तो, जे कितें सांगिना पळय ते सगळें करून काडटा. Thank you. पहिले सांगिना हांगा येयले की मरे मेळटात आनी सांगता. कितें पेशंट बी आहात न्हू, तांकां घुसपायले करून दिता. So who is responsible? The community committee. दिले म्हणून सगळं झालं. आणि इन्व्हेस्टमेंट प्रमोशनाच्या अंडर मरे पंचायती कसलोच राईट ना. सिंगल विंडो काय ना रिप्लाय दिलेले, रिप्लाय मागीर पोर्टाक गेले न्हू. सपोज हांव एक उपाय आहा मागीर सगळें मॅटर मातशें त्रास जाता कोर्टाक कितें जाणाय तुमकां मजेर घालून थँक्यू. जाय पडटा सगळ्यांक म्हणजे पळयता पळय कोण कोणाक दिसली ती माझी सेपरेट तू माझी ऑलरेडी यूज केली ती हांव
मागीर हय हांगा ना मागीर ते येता जर आमी पळयता TV पंचायत जी आसा जे रुलींग सरपंच आसा तांच्यांनी सेक्रेटरीचेर कंप्लेन केल्ली आसा जे सेक्रेटरी आहा ते पंचायती कॉन्फिडन्सान येनासतना काही डिसिजन्स आपूण स्वता करतात हाच्या संदर्भात लोकांनी वचून केल्लो हांगासर तो आनी खंयचे तरी पंचायतीक आसा तेका हाडून हांगासर घातलेलो आहा. हरशीं डिपार्टमेंटा कडेन सेक्रेटरी सॉरी पार्ट टायम सरपंच न्हू पार्ट टायम सेक्रेटरी हो शिवोले मान्याचो सेक्रेटरी तेका हांगासर पार्ट टायम दिल्लो आहा. पूण डिपार्टमेंटा कडेन म्हापसा ब्लॉकान जे BDO ब्लॉकान अशे कितलेशेच सेक्रेटरी बेश्टे बसलेले काम कांय ना. पूण तरी आसतना हेका घातलेलो आहा. म्हाका जायत्या लोकांच्यो कागाळी कंप्लेनी येयल्ल्यो आहा की तो तांकां तेंच्या कामांनी बारीक बारीक ज्यो NOC आसता बारीक इन्कम तशेंच पंचायत बॉडी जी आहा तेंचें आयकना. म्हणजे हेका खास करून आमदारान आनी सरकारान ह्या युनिव्हर्सिटीच्या संदर्भात आसलो किंवा बाकीच्या गोष्टींक आसलो मुद्दम हांगा कारण कितें कारण कांयच ना पडलेली आहा. म्हाका सरकाराक विचारपाचें खास करून मोविन गुदिन्हाक विचारपाचें आहा. परतो ताका हांगासर धाडटा आनी लोकांक हॅरेसमेंट करता. म्हाजो प्रश्न कांय ना सेक्रेटरीचेर वो बाकीचे केन्नाच आमी मदीं पडना. पूण लोकांक जे हांगासर तूं थिवेच्या लोकांक बारीक गरीब लोकांक हॅरेस करता पळय हो सेक्रेटरी. म्हजे एक मोविन गुदिन्हाक शिटकावणी आहा. बेगींतल्या बेगीन फूल टायम सेक्रेटरी नेम हांगासर बरो सेक्रेटरी नेम ना जाल्यार एक नेवे स्कॅम भायर सरतले. सेक्रेटरी ट्रान्सफर स्कॅम हे नेवे स्कॅम भायर काडटलो हांव म्हजी मोविनाक शिटकावणी आहा. बेगीन कारवाई कर. सेक्रेटरी कोणूय घाल सेक्रेटरीक ह्या थिवेच्या जावयांक अशेंच म्हणचें पडटा म्हाका किंवा मोविनाचो कोण लागता म्हाका खबर ना. तेका हांगासरलो बेगींतल्या बेगीन काड. जॉब स्कॅम चलता डुप्लिकेट डिग्री स्कॅम चलता अशी जायती स्कॅमां चलतात गोंयांत. हांव नवे स्कॅम भायर काडटलो. सेक्रेटरी ट्रान्सफर स्कॅम खास करून सांगता हांव मागीर उलयता. जर ना केलें जाल्यार पळय सरपंच उलोवपूच पळयना. सरपंच उलोवपूच पळयना. काय आसतना सगळेच उलय काम बरें करता. थोडे सगळेच उलोवपी मनीस काम ते म्हणटा शॉर्ट पयला Sir, you remember me? Yeah, you said you were Simon's, sorry, Nelson's mother. But what? You had given him money? No. I am grateful for that. ते तुझे मोठेपण हांव केन्ना उगडास करना. पळय आमच्या आवयन कितें सांगलां. But I am grateful. Thank you. तेज्या हातीन कितें कार्यकर्ता पळय हो कार्यकर्तो म्हाजो एका जितलो व्हॅल्यू आहा ते आमदाराक मेळना. उलोवंक जाणा तो उलोवंक जाणा सोडून घाल. ही जी वर्ल्ड